Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards the steps government has taken to highlight the valor and sacrifices of our great Maratha kings, especially Chhatrapati Shivaji Maharaj and Chhatrapati Sambhaji Maharaj in the school syllabus. Speaker sir, दोनूच मिनटां सांगता की हो एक सिरियस इशू आसा आनी जे आमच्या हिस्ट्री टेक्स्ट बुकान हें आतां आमचें हिस्ट्री टेक्स्ट बुक जे आमची भुरगीं वाचतात तातूंत इतलें इम्बॅलन्स आसा, म्हणजे ज्या लोकांनी आमचेर अत्याचार केलो तांचेर 20-20 पानां आसा आनी ज्या लोकांनी आमकां स्वराज्या खातीर झगडून फ्रिडम दिलें असल्या लोकांचेर 3 पानां. म्हणजे हो इम्बॅलन्स कित्याक तो कांय कळना. आमी भुरग्यां मुखार कितें एक प्रेजेंट करता तें म्हाका कळना. म्हणजे हो म्हाका दिसता इम्बॅलन्स इमिडिएटली हें जावपा जाय, कित्याक आज आमचे 3 पानां म्हणजे मराठांचेर पसून 3 पानां बरयलीं सपोज इतले आसा, महाराणा प्रताप आसा, अहिल्याबाई होलकर आसा, राणी लक्ष्मीबाई आसा, कितलेशेच जाण आसा. येस. सो म्हाका दिसता सरकारान एक क्लियर मॅसेज हाजेर भुरग्यां भितर दिवपा जाय आनी एक बरें वातावरण ज्या लोकांनी आमच्या खातीर सॅक्रिफायसीस केल्या ते येवपा जाय, इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा. स्पीकर सर, 9th स्टँडर्डाचो हिस्ट्री नवीन बूक जो आहा पळय येता तो मुद्दामून म्हणजे 2 दिसां भितर पब्लिशूय जातलो. आमदारान तो मुद्दामून हिस्ट्रीचो बूक येता तो 9th स्टँडर्डाचो वाचचो.